Hello and welcome to In Goa 24/7. I'm Rosterio with today's top stories. The government, while blaming Mother Nature, has declared that the Disaster Management Committee has the rain fury under control and are working effectively by rehabilitating people from flooded areas and have fire brigades and ambulances ready for action. However, videos of locals disastrously affected by flooding rains say otherwise. Take a look for yourself. Management is active, sir. So government will be Disaster stopped, no? management is very much active. That's why we can take care of all the peoples from the whatever the flood situation arises. So government किंवा हेजेर तुम्ही कितके हे आसा कितें म्हणटा ते समाधानी आसा. पण सरकाराचेर आमी पूर्णपणे समाधानी आसा. कित्याक सरकारान जेन्नापासून आमी सरकाराक जशें इंटिमेशन दिल्लें गेलें तेन्नापासून आमचे सरकारान जे आमचे जे एग्जिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट आसा तेका तेणी पूर्णपणे वचून तेजे सगळे जी तुका जी सगळी जी पावर आसा म्हणजे जे आमचे जे नेवी बोर्ड आसा जावं फायर इमर्जन्सी आसा जावं आनी कितें जाय ते सगळे हाडून हांगा थेयलेले आसा आनी सरकाराचें पूर्ण सहकार्य आसा आनी आमचो एग्जिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट हांगा कालच्यान सबंद रातभर आज पर्यंत आसा आनी सगळी जी स्थिती आसा ते आमचे गांवचे जे आमचे प्रत्येक जे बंधू भाव आसा जे आमचे मागीर ती पंचायत बॉडी आसूं देवस्थान कमिटी आसूं जावं इतर ग्रामस्थ आसा हे आमी सगळे जाण तांकां पूर्णपणे सहकार्य करता. विवन जो स्पिकर सदांचे हेचेर वॉच आउट आसा आनी सीएम सकाळींच येवन सगळे घेवन गेल्लो आसा. थँक्यू. हां सरपंच जशा प्रकारे बचाव कार्य आसा मदत कार्य सुरू आसा गांवाचो सरपंच ह्या नात्यान तुमकां कितें दिसता की कितपत नुकसान जावं शकता मालमत्तेचें म्हणा किंवा शेतीचें म्हणा आनी ताका तुमची अपेक्षा कितें आसा सरकार कडून. आयज जवळ 8 दीस जाले पावस कंटिन्यूस लागता. त्या पावसाक लागून तिराळेचे डॅम भरलेले आसा. ताका लागून सरकारान ते ड्रेन फोडपाक पावलो. ताका लागून सरकारान कितें केलें प्लेटी सोडल्या आनी उदीक वयर येता तशें सोडीत रावले. त्याच्यामुळे आमचे बारीक 6 विलेज मेनकुरा विलेज दुमाशा हर्णा इब्रामपूर ह्या लोकांक पाण्याचो कंप्लीट धोको जाल्लो आसा आनी जवळ जवळ 5 ते 6 घरां सामकी उदकान गेल्ली आसा आनी आज आमची मळ्यांतली शेती आसा पळय तितून 8 दीस पाणी आसा. ती शेतीची कंप्लीट नाशाडी जाल्ली आसा. तेन्ना सरकारान ह्या शेतीचेर आमच्या शेतकऱ्यांक कितें तरी सबसिडी जावं सवलत कितें तरी बेनिफीट दिवची तांकां अशें. आनी हे जे पूर येयल्या कारणान आमकां बिचोलचे आमचे मामलेदार तशेंच कलेक्टर तशेंच फायर सर्वीस ह्या लोकांनी सगळ्यांनी खूब आमकां सहकार्य केलें आसा. तशेंच गांवचे कमिटी सगळे गांवचे ग्रामस्थांनी खुबशे हेल्प करता. लोक जे घरांनी आसले तांकां सगळ्या गांवच्या लोकांनी भायर काडले तांकां आनी आमच्या मामलेदारान फायर सर्विसांनी बोटी हाडले आनी त्या बोटींसून लोकांक सुद्दां भायर काडलेले आसा. आनी हे हितून खुबशें लुकसाण जाल्लें आसा. तेन्ना सरकारान हेचेर कितें तरी हें करचें आनी म्हाका तर आशा आसा की आयज सीएम आमचो सुद्दां येयल्लो आसा. तेणी सुद्दां आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की कोणाक लुकसाण जालें तें मातशें तुमी नोट करून पेपरार तलाट्या कडेन रिपोर्ट दिवं अशें आमकां सांगलें आसा. आनी तेचेर आमकां पूर्णपणे हे आमकां खात्री आसा सीएमाची आमच्या शेतकऱ्यांक कांय तरी मदत मेळटली. आनी केळी बागायता आनी केळी ना म्हटल्यार एक 4-5 हजार केळी आहा आनी सगळे केळी ऑलरेडी गेल्लेले आहा. सगळे उबे आहा म्हटल्यार सकयल मुळ्यान गेल्लेले आहा उदक भरल्या कारणान. साधारण कितले शेतकऱ्यांचे ते सरासरी ना म्हटल्यार 100 तरी शेतकरी आसतले. आणि अंदाज आकडो कितें आसतलो नुकसानीचो. नुकसाण म्हटल्यार 4 हजार केळी म्हणजे पळया न्हू सरासरी आतां 4 हजार साधारण उत्पन्न कितें मेळटा तुमकां. 12 लाख. आज आमी साणेचे लोक आमकां काम धंदो ना म्हणून आमी बेकार लोकांनी भुरग्यांनी युवकांनी केळयेंचो धंदो चालू केल्लो. पण जर आतां 2 वर्सां पळय जाल्यार एक वर्स गेले दाव्या रेड्यांनी काबार केले तेन्ना सभापती म्हणजे आमदार राजेश पाटलांनी पळून गेलो ते आमकां कंपेन्सेशन कितेंच दिलें ना. आनी आतां तर परत ही परिस्थिती येयली. आतां आमचे हाती तोंडार येयल्ले पीक जाणा लाखोनी आयज आमचे नश्ट जाल्ले आहा आनी लोकांनी कर्ज काडलेले आहा बँकेचे आनी बँकेचे आतां तगादो लागलेलो आसा पेमेंट करा तर खंयच्यान करपाचें हें तर सारकें ओपनली दिसता की आमचे टोटली नश्ट जाल्ले आहा. कितें करपाचें आतां.
बायक बुट्टी आला तुमच्या घराकडे सांग म्हणजे किती घडलं ते बुट्टी येयला सोबून पाणी भरला घरान रात्री आमकां मध्यान धांक सुमार वडावली येली आणि सामाय नाही गेला आम्ही वगैरे सगळ्याला एक ते सांगात हा वडावली येली आणि आता सकाळी पुन्हा हांगा येयली आणि आता पुन्हा उदक येतले म्हणटा म्हणून आता पुन्हा वयता मेणकुऱ्या आता सामान घेऊन चालले तू किती हाताक मिळणार ते आमचा तसाच झाला त्यांच्यासारख्या किती घडला त्यांच्या बसून म्हणजे किती घडला काय घरान पाणी फिरला सगळं आता तुझ्या घरात कंप्लीट पाणी असा असं आता काढला ना हो बरं आता तुम्ही खंय वता तर आम्ही आता मेणकुऱ्यात वयतो हा चला आणि माझे आता 5 दीस जाले हांगा उदक भरपूर भरलेले आसा आणि रात दीस हांगा थोडे सामान आसलेले हांवें वयर शिफ्ट केले आणि त्याच्यात भितर हांगासर माझे बारीक हेचे सामान आसा फ्रीज आसा आसरींग आसा कमीत ते 20-25 हजाराचे आसरींगचो स्टॉक आसलो कित्याक अशें पयलीं जावंक नासलें तेका लागून हांवें आसरींग चड घेतलेले आणि हांगा अचानक हे पाणी येयले फ्रीज माझे 2 राड आसले भितर आणि त्या सायडीन आमचें हॉटेल आसा हॉटेलांतले सामान बी सगळे पेड्डे जाल्लेले आसा आतां गव्हर्मेंटान कितें आमचें पळोवपाचें इतलेंच हा सांग नाव सांग नामदेव तुकाराम राऊत साळ गोवा खालचा वाडा आमची गोठे गेले शेती गेली आणि म्हशी जे असले ते आम्ही सोडून घातले पाणी येयल्याबरोबर ते कुठे गेले काहीच पत्तो ना त्यांचो गायी असले 2 ते ना आणि 2 वासरां असली ती ना शेती आमची सगळं बुडलेली आहा आणि काय तरवो लायलो कामेऱ्यांक पैसे दिले ते ना मशीन एक गेले आहा पाणयाचे ते आणि आमची बागायतदार केलेली आसा ती गेली म्हणजे भेंडे आणि काय ते खंय आशिल्ली तुमची शेती हय केळी बी गेले हां आणि ही समोर दिसता तो तुमचे गोठो हय केळी बी भरपूर लागली 6-7 अशी केळी असली ती गेली कितके नुकसान झालं असेल तुझे जवळ आता केळींचे 10-25 हजार आमकां हे आला खर्च जाल्लो आहा त्या भागार आमची सारे ते शेतीक आमी 4-5 पोती मारलेली आहा हे सगळे चवथीची केळी बी चवथीक उपयोग घेवपाचे चवथीक आमकां काय तरी मेळटना आताना तेन्ना आमी चवथ कशी करपाची काय करपाचा ह्या तेन्ना गव्हर्मेंटान काय तर आमकां लुकसाणकाची दिवपाची आज 8 दीस जाले लायट ना धड कितें करून खातले जाल्यार कितें ना उदीक मेळना आमकां पिवपाक हे खदूळ सगळें आसलेला व्होवन गेला जळो बी भरून दवरलेलो तितकोय आमचो व्होवन गेलो आमचे आतां काय दुरूंक ना आमकां जळो करतले जाल्यार बडी ना उजो करतले जाल्यार शेती आसा ती गेली व्होवन पाणया खाली गेली तरवो लायल्लो हांव आत्तां गेल्लो साळान बिचोले बरोंक ना ते साळान भरला साळ पंचायत एरियेन भरला म्हणजे बार्देश बिचोले तालुका आनी आमचो पेडणे तालुका 3 कडेन उदक भरलेलें आसा 3 कडल्या उदकांतल्यान हांव आतां बिचोले मुद्दम साळान हांव वचून आयलो साळान जवळपास 10-12 घरांतल्या ऑलरेडी उदक गेलां दोनूय देवळांनी मोठ्या प्रमाणांत उदक आसा जवळपास 2 फूट हायटीक उदक भरलां 10 घरांतल्या लोकांक ऑलरेडी शिफ्ट केल्या त्याच गांवांत तांचे रिलेटिव्स किंवा बाकीची घरां आसा इवन दो आमचे थंयसर हॉल आसा पंचायतीचो थंय तांकां शिफ्ट केल्या तांची पूर्ण वेळ वेवस्था जी आसा ही आमची बिचोले रेस्क्यू टीम इन्चार्ज बाप प्रवीण जय पंडीत मामलेदार आनी आमचो डेप्युटी कलेक्टर हे कालच्यान थंयसर तळ ठोकून आसा 24 वरां जाल्यार त्या मामलेदार थंयच आसा आमचो सभापती बाब राजेश पाटणेकर होय कालच्यान राती 2 पर्यंत थंय आशिल्लो आतांय सकाळी थंय आसा सगळ्या लोकांची काळजी घेत आसा वेळच्या वेळी थंयसल्यान ऑलरेडी आमची इवन दो बोट आमी ऑलरेडी थंयसर धाडल्या एक हेजी बोट थंयसर अवेलेबल केल्या From recent water sporting, locals at Kambulim are now evacuating the area as the situation in the area worsens with incessant rainfall making way into their houses. कांयच सजमान जाल्या खंयचो आनी अंकलाचो ट्रक पळय 88 मागीर ते झाडां पोनाक होडी आसताली झाडाच्या लेवलाक होडी खातीच्या खाला आलमारी खायलो गण गेलो सारको
पानी लाया ना थोड़ा ज्यादा खाना बना मुर्गी कुछ नहीं मुर्गी गया नाव सांग जयराम अकोलो नाही हा गांवकर रावता हा पहिली 25 वर्सां पयलीं हांगा पाणी भरताले खूब भरपूर पाणी भरताले हा. सतत वर्साच्या वर्सा पाणी भर तेन्ना बांद हो ना नासलो हे सायडीच्या हांगासर शेतां लोक भरपूर पिकयतात जवळ जवळ 100-200 शेतकरी हांगा ह्या पानकाड माझ्याचे शेतां उगताले पयलीं आनी मागीर हे बांद हे आसतना बांद मानशी हे जाल्ली तेन्ना बांद फुटल्यार मागीर लोक उगपाचे बंद परत सरकारान ह्या मानशेचें काम केलें आनी परत उगपाक ह्या शेतां पिकोवपाक तयार जाले उगपाक तयार केले 29 शेतकऱ्यांची शेतां पेल्ली आसा आनी तांकां हे नुकसान जालेलें पयलीं हांगासर फाटल्या सरकारान म्हणजे पाशेकर आसतना हांगा 30 कोटीचो व्हडलो हे पुलाचो हे केलें आमकां लोकांक 28 कोटीचो आमकां तर लोकांक नाका आमकां 2 गांवां पुरते तो पूल लागीं आसना कारणान शिवोलचो पूल लागीं आसना आनी हेचो कोलवाचो पूल लागीं आमकां सरकारान आमदारा कडेन मागणी आहा आनी सरकारा कडेन मागणी आहा की हांगासर एक मिनी लोखंडी मिनी पूल आमकां बांदून दिवपाचो जेणे करून लोकांक हे सायडीन म्हापसा वचपाक लागीं पडटा आनी लोकांक खूब गरजेचो आहा हो पूल बांदपाचो इतलें उत्तम नायक हा. पानकार म्हादव टेनन एसोसिएशनचो प्रेसिडेंट हा आमी हे 20 वर्सां पयलीं 20-25 वर्सां पयलीं हो बांदाची हायट जी आसा ती कमीत ती अर्दो मिटर ते 1 मिटर कमी आसली तेन्ना हे बांदा वयल्यान खूब फावटी अशें पाणी गेल्लें पूण आयज 2-3 दीस जाले कामोल्याची फेरीबोट बंद आसता पूण अजून पर्यंत ह्या बांदार पाणी येवंक नसलें पूण आयज हे पाणी बांदा वचून शेतान वचपाक सुरू आसा आतां हे 3 माजळे आसात ह्या गांवांत त्या 3य माजळ्यांचेर अशें सारकें पाणी भरलेलें आसा ताका लागून मोठ्या प्रमाणात शेतकऱ्यांची लुकसाण जाल्लेली आसा आमी ह्या वर्सा शेती फोर्स करून अशें लोकांक सांगून मी विद्याधर नायक संजय रावत यांनी लोकांक फुडाकार घेवन मिटिंगे घेवन शेती करूया म्हणून प्रोत्साहीत करून मुद्दाम म्हणून शेती करपाक लायलेली पूण आज ही शेती आमची सगळी पाण्या खाली गेल्लेली आसा म्हाका दिसता अशेंच हे जर पाणी अशेंच उरा येवन जर शेती ह्या जायत रावली जाल्यार हेच्या फुडें लोक शेती करपाक पावचे ना तेन्ना सरकारान ह्या बांदाची हायट तशीच शेताची हेची हायट आमकां वाडोवन दिवची तशेंच हांगासर फेरीबोटीक ये जा जाता तेन्ना हे येरीदारी असल्या कारणान आमची एक मागणी आसा ती आमची मागणी गव्हर्मेंटान पूर्ण करची ती ह्याच फेरीबोटीच्या जाग्यार आमकां एक धाकटोसो मिनी पूल जसो वद्रे बांदला त्याच टायपाचो मिनी पूल हांगा बांदून दिवचो मोठो प्रोजेक्ट घेवचो न्हू कारण ताका मोठो प्रोजेक्ट घेतलो जाल्यार हांगा विरोध जाता धाकटो फूल नाल्यार तरी पोलाची फूल तरी आमकां हांगा बांदून दिवचो आनी ह्या बांदाची हायट जी आसा ती आमकां आनी कमीत ते अर्दो मिटर तरी वाडोवन दिवची अशी आमची मागणी आसा सबंद गांवाची ही मागणी आसा शेतां ही परत लुकसाण जाता ताका लागून लोक मागीर शेती करपाक फुडें सरना आमी प्रोत्साहीत करून सुद्दां पळयले बुडटा म्हणून लोक शेती करूंक तयार ना तेन्ना हेचे गव्हर्मेंटान आमदारान हेतून लक्ष घालचो आमच्या सोपटे भाईन आनी ही आमची मागणी आहा ती पूर्ण करून दिवची कितकेशे शेतकऱ्यांक हे जाल्लो आसा हो जवळ जवळ ह्या एका कमीत शेतकऱ्यांनी उपलले कित्याक पयलींच उपलले तरी 30-40 शेतकरी त्या भायर ते सायडीन आहा कुटीचो आहा ते सायडीन म्हणजे 2-3 माजळ आसा जवळ जवळ हेतून 100-150 लोक तरी सफर जातले आता तुयांची फेरी हांयच्यान कितली लांब आसा 1 किलोमीटर लांब आसा सारकी मेन रोड टू फेरी मेरेन 1 किलोमीटर रस्तो आनी आख्खो 1 किलोमीटर फ्लो आहा वॉटर सबंद बांद भरून व्हांवता फ्लो सबंद व्हांवता कंप्लीट पाणी हे ओरले ये आनी कोण आहा आनी कोण माझी सरकाराक एक विनंती आसा की ही जी असली ट्रेजर जाता बांद भरून होता तेन्ना ह्याच बांदा वयल्यान जोड रस्तो जो कामुल्ली आसा त्या रस्त्याक लागून आमकां एक धाकटोसो ब्रिज बांदून सरकारान दिवचो आनी ही तुये वर्साची आमची जी मागणी आसा ती पूर्ण करची दुसरे बार्देस तालुक्यांत रेवोडा आनी ते राण्याचे हितूर जुवें राण्याचे जुवें
राण्याचे जुव्यातले 100% घरातल्या लोकांक म्हणजे 20-25 घरातल्या लोकांक सगळ्यांक शिफ्ट केल्या रातीत. स्पेशली इन बार्देस राण्याचे जुवे म्हणटा पळय न्ही त्या बेटाचेर तशें सामकें मातशी परिस्थिती चड हें आसा. सगळ्या लोकांक थंयसल्या एक 20-25 घरातल्या लोकांक सगळ्यांक शिफ्ट केल्या, दुसरे कडेन हाडल्या. आमचो आमदार बाब निलकंठ हळर्णकर ताचेर कंटिन्युअसली नजर दवरून आसा. थंयसरूय बी आमचो मामलेदार, आमचे फायर ब्रिगेड्स हे ते सगळे लोक आसा, तांची काळजी घेत आसा. तिसरें उरलें हितूर पेडण्यान बैलापोर म्हणटा थंयसर एक जवळपास 8 ते 10 घरांनी उदक गेलां. थंयसरूच तांकां शिफ्ट एक वयल्या घरांनी तांकां शिफ्ट केल्या. बट थंयसरलो कन्सर्न मामलेदार बाब शेटकार PI हे सगळे जाण ताचेर लक्ष दवरून आसा. राती रस्त्याचे कनेक्ट जो आसता बैलापूर वचपाचो कनेक्ट हो तुटलेलो, बट थंयसल्या लोकांच्या संपर्कांत हांव राती 1:30-2 पर्यंत सगळ्यांच्या. With incessant rainfall creating chaos and stress all over Goa, Dudhsagar welcomed the heaviest winds it has ever experienced in the last 25 years. The locals are into losses as their electronic devices and crops have been destroyed. प्रकाश देसाई शिगांव, ऊस उत्पादक. आयज दुधसागर न्हंयक जायतो मोठो हुंवार येवन बऱ्याच वर्सांनी म्हणजे 20-25 वर्सां जालीं असो हुंवार येवनासलो आनी उदक येवन म्हाजेंय तशेंच इतरय लोकांचें जायतें लुकसाण जाल्लें आसा. म्हाजें सांगपाचें म्हणल्यार 1-2 चक्कर ऊसय व्हांवून गेल्लो आसा, 250-300 केळी गेल्ली आसा. म्हाजो स्टोर रूम तसोच इलेक्ट्रिकल पंपाचें बोर्ड हें तें पावर फेन्सिंग हें तें सगळें व्हांवून गेल्लें आसा. तेन्ना सरकारान तशेंच आमच्या कृशी खात्यान हेजी दखल घेवन पाहणी करून म्हाजेंय तशेंच इतरय लोकांचें लुकसाण जालां ती पळोवचें अशें हांव तुमचे कडेन अचानक साधारण 6:30 वरांचेर ना कळटा म्हणजे सकाळच्या मायत्यान सकाळच्या पाराक सामको उदकाचो एक मोठो पारो येयलो आनी साधारण ज्या न्हंयचे कडेन जितले शेतकार ऊसकार माडेकार माडकार जितले आसले तितल्या लोकांचे आयज चडान चड आयज कुळ्या भागांत सामको काळोख जाल्लो आसा. हे सगळे लुकसाण भरपूर जाल्ले आसा. शेतकऱ्यांचे इतलो त्रास केलो, ऊस आनी माडयो ह्यो उमटोन गेल्ले आसा. अचानक खंयच्यान उदक येयलें तें खबर ना, पूण सगळो भरून सारको न्हंयचे कडेन जितले शेतकार आसले तितले पाण्या सकयल गेले. साधारण 2 ते 3 वरां सामको उदकान तुंबड भरून गेल्लो आसा. एकदम अचानक उदक येयल्लें आनी ह्या हितून भरपूर लोकांची शेतकऱ्यांची भरपूर लुकसाण जाल्लें आसा. हांव खऱ्यांनीच आयज कुळे म्हणटे काळखान उरलेले आसा. अशें हाजे पयलीं केन्ना येयल्लें काय तें? हाजे पयलीं अशें आयकता की जाणटेल्या 35 वर्सां पयलीं हो असोच एक पूर येयल्लो आनी 35 वर्सां नंतर अचानक येवप म्हटल्यार तो ह्या वर्सा जाला 2019 जाला. हो आमी केन्नाच आमच्या जल्मान तरी आमी पळोवना. आयज 35 वर्सां पयलींचो कोण तरी जाणटेल्यांनी सांगलेलो आहा की असो पूर येयल्लो, पूण इतलो नेटान उदक केन्नाच ह्या न्हंयक येवना आनी हे पयले फावट जाल्ले आसा. जे लोकांच्या घरांक बीन उदक गेलां तांकां कितें पंचायती मार्फत कितें सहकार्य करतले अशें? ज्या तरेन आमी हेजे पयलीं डिझास्टरा अंडर जे कितें एप्लाय करपाचें तेंय करपा लायतले आनी आमचे कडल्यान जे कितें फुलतय पाकळी आमच्या पंचायतीन आमी बजेट करून तांकां फुलतय पाकळी कॉपरेट करतले, ज्या शेतकरी आसूं जे किंवा जे घरांनी उदक गेल्ले आसा तांकां. आयज सकाळी आमकां शेतकी खात्यान शेतकाऱ्यांनी फोन केलो की सकाळी हुंवार येवन शेतकाऱ्यांचे ऊसाची नंतर भात शेती थोडी आसा, त्याच प्रमाणे जी केळी जावं सुपारीची बागायत आसा हुंवार येवन तेजी नुकसाणी जाल्ली आसा आनी त्या करता आमी आयज सकाळीच येवन तेंचे सगळ्यांचे इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी पळयलें जाल्यार तेंचे खरेंच ऊस जो सगळो कंप्लीट हुंवार येवन अख्खा दुधसागर न्हंयक जो हुंवार येवन ते सगळे भात शेती तेंची भात शेती आनीक ऊसाची सगळे आड पडले आसा. तेन्ना शेतकारांक विनंती केल्ली आसा जेंचे कोणाचें नुकसाण जाल्लें आसा, जे न्हंयचे देगेर कोणाची जी ऊसाची शेती आनी भात शेती आसली तेंच्यांनी आमच्या शेतकी खात्यान शेतकरी आधार निधी अर्ज करचो, जेणे करून तेंची नुकसाण भरपाई आमी दिवंक शकता. आतां शेतकरी आधार निधी ही शेतकी खात्या मार्फत जेंकां आपतकालीन निधी जावं आमी
तांकां एक सपोर्ट म्हण आसा. ऊसाक वेगळी आसा, भात शेतीक वेगळी आसा, आणि बाकीची जी सुपारी आसा जावं केळी आसा त्या पिकावळी प्रमाणे तांकां शेतकरी आदी दिल्ले गेल्ले वता. शेतकऱ्यांनी ज्या तेंची शेती आसा तेंचो रोखडोच फोटो काडून स्वता ते जे नुकसाण भाग जाल्लो आसा तेतून उबे रावन फोटो काडपाचो आणि पिका बरोबर तेंचे एक दोन फोटो काडून दिवपाचे, जेणे करून आमी येवन इन्स्पेक्शन करता. आतां आमी येवन इन्स्पेक्शन केल्लें आसा, तेन्ना शेतकऱ्यांक विनंती आहा की तेणे रोखडेच येवन आमकां अर्ज करचे, जेणे करून आमकां तांकां बेगीन. While the ruling government blames Mother Nature for Goa's rain fury, Reginaldo refuted this and declared that it is totally man-made. He declared the ruling government responsible for this, as illegal constructions have been easily passed by them, he said. Second issue is that flooding has been seen at most of the places. How do you see this man-made disaster? What it is and what This can be is a learned total from it? man-made disaster. ते पण भाशेन गव्हर्मेंट बिल्डिंगां आनी इलिगल स्ट्रक्चर पास करता, ते भाशेन पास होवन सेक्रेटरिएटा पावतलो, आनी सेक्रेटरिएटा पावतलो आनी हे थोडे बुडल बगर तेंगे तकल्यान येवपाना, हे वयसून ते बुडोवन जाय. Amidst destructive and heavy rainfall, Chief Minister Pramod Sawant has warned people to stay indoors as another 3 days will go into incessant rainfall. He also said that water sports have been closed. पानी बहता है, वहाँ पे गाड़ी मत डालो या गाड़ी पानी से जाने की कोशिश मत करना, यही समस्या रहेगी. और गाड़ी और बाकी चलाते वक्त भी अपने प्रिकॉशंस लेना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि बारिश और 2-3 दिन बहुत बड़ी बारिश है. और इसीलिए सभी जो कोई वाटर स्पोर्ट्स ये तो पूरे बंद कर दिया है. हाई अलर्ट बीचेस पे तो हमने ऑलरेडी अलर्ट कर दिया. In light of incessant rainfall, dams have been released and the gush of rainfall racing from these dams are a sight to behold, yet serve as a red alert to stay safe. व्यवस्थित इवन दो हे उदक जें आसा आमच्या तिराळी धरणांतल्यान मोठ्या प्रमाणात उदक सोडचें पडलें, कारण 4 गेटी ओपन आसा त्या तिराळी धरणाच्यो. तिराळीचे म्हणजे त्या भागाचे आमदार आनी मंत्री बाब केसरकर हांचे कडेन म्हजें उलोवप जाल्लें, कारण वॉटर लेवल आहा ती खूब मोठ्या प्रमाणात रायज जाल्ल्या कारणान हे उदक सोडल्या पलीकडे कांय पर्याय नाशिल्लो. त्या खातीर तें उदक सोडलां. आमचो बाप नाटकर्णी WRDCE वो कंटिन्युअसली आमठाणे धरण आनी तिरारी धरण ह्या इंजिनियरांची इन टच आसा. ऑलरेडी आतां तो आमठाणे डॅमाचेर नाटकर्णी ऑलरेडी गेला, कारण सिंधुदुर्गांनी पावस खूब मोठ्या प्रमाणात पडल्या कारणान ते लेवल हे तशें चड लेवल आसल्या कारणान ते सोडल्या पलीकडे पर्याय ना. आयज सांजे पर्यंत तरी तशेंच लेवल जें आसा हें उदक कंटिन्युअसली तिराळी धरणांतल्यान सोडचेंच पडटलें. वेळ पडल्यार फाल्यां सकाळ पर्यंत, कारण फ्लो तसोच मेंटेन. फाल्यां उपरांत कदाचित तेचो फ्लो थोडोसो कमी जातलो. गव्हर्मेंटान सगळी प्रिकॉशन्स घेतल्या. आतां मेजर एखाद्याचें लॉस जाता ताका कांयच करचें ना, पण खंयसरी जिवीत हानी जावची न्ही हाजी खबरदारी आमी पूर्णता घेतल्या. शेवटी एग्रीकल्चर लॉस, बाकीचे लॉस जाता ताका इट इज एन अपर्याय आसा, आमी कांय करूंक शकना. ज्या ज्या जाग्यार ऑलमोस्ट काळजी घेवपाक जाय, शिफ्ट करपाक जाय, ती ऑलरेडी लोकांचें सामान शिफ्ट करप, बाकीचें सगळें इवन दो लोकांची जेवणाची